Around 80 staff of CLR company employed at the Mopa airport on Wednesday gathered near the airport demanding clarification on their salaries, allowances and other issues. Employees claimed that the company HR is not responding to their queries. Congress leader Advocate Jitendra Gaunkar met the employees. Gaunkar said that the company HR has told them to come for discussion on 4th of January. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जेन्ना तांकां अपॉइंटमेंट घेतलेली त्या अपॉइंटमेंटाच्या वेळाचेर तेंचो सॅलरी इश्यू तांकां सांगलेलो, तेंचो लीव पॉलिसी तेंची आनी इन्क्रिमेंट तेंची पॉलिसी आनी तेंचो डेजिग्नेशन. सो सॅलरीच्या हेतून चडश्यो आहात गजाली. तो DA आसा, हाऊस रेंट अलावन्स आसा, मागीर पब्लीक हॉलिडे पेड आसतली काय आनी कितें आसतली, आनी तेंचे मंथली जी ऑफ आसता तो इश्यू आसा. मागीर ह्यो सगळ्यो गजाली क्लियरली नासल्या कारणान आनी तांकां इन्फॉर्मेशन दिनात. विचारल्याच्या टायमार सांगता हायर ऑथॉरिटी कडल्यान आमकां अप्रुवल येवपाक जाय. सो अशा वेळाचेर ते जेन्ना अप्रोच जाले तेन्ना हांवें ऑफिशियली एक लेटर तांकां दिलें की बाबा म्हाका 3 तारखेर आयज 11 वरांचेर तुमची अपॉइंटमेंट जाय आनी हे इश्यू तुमचे कडेन डिस्कस करपाक जाय. आमकां कसल्याच बाबतींत हांगा कियोस करपाचो ना किंवा रकस करपाचो ना किंवा आनी कसलोच इश्यू वाडोवन धरपाचो ना. मेन मुद्दो जो काय आसा की सॅलरी बाबा इतली तेमकां येता, DA इतलो येता, हेजेर क्लॅरिटी मेळूंक जाय. अलावन्स कितें आसा तेजेर क्लॅरिटी मेळूंक जाय आनी ह्यो गजाल्यो तेंच्यांनी रितसर सांगपाक जाय आनी तेजी अंमलबजावणी जावपाक जाय. हो इतकोच इश्यू आसा. सो आयज आमी हांगा येयल्या उपरांत आमी जेन्ना फोन केले खंयचोच ऑफिसर असो फोन घेयना. सो आमकां दुसऱ्या नंबरा वयल्यान फोन करचो पडलो आनी जी मॅडम आसा, नांव कितें, उमेरा खान म्हणून, सो तेणी आमकां कितें सांगलें की तुमचें जें अप्रुवल आसा अपॉइंटमेंटाचें तें हायर ऑथॉरिटी कडेन धाडलां आनी आपणाक खंय ताका कसलीच ऑथॉरिटी ना की सांगपाक सुद्दां म्हाका की बाबा तुजी आयज अपॉइंटमेंट ना म्हणून. सो अशें तेणें म्हाका सांगलां. ताच्या उपरांत एक अविनाश पारखे म्हणून तेंचो एक मॅनेजर आसा ताका हांवें फोन केलो. सो तेणें कितें सांगलें की ह्या सगळ्या विशयाचेर आमी फाल्यां 4 उपरांत आमी मिटींग करुया आनी डिस्कशन करुया म्हणून. सो असो विशय जाला. पूण एकंदरीत असं कळटा की बाबा हयसर हे आमचे सगळे लोकल भुरगेच आसत आनी लोकल आसल्या कारणान असो त्रास कित्याक तांकां. आतां ही एक कंपनी हेंच्यांनी एक धाडस करून बाबा हांगा येवन आपणाचे विचार तेंचे कडेन मांडले. अश्यो जायते कंपनी आसतल्यो ज्यो GMR कडेन अटॅच आसा आनी तांकां हरेसमेंट जाता अशें आमच्या कानारूय आयकूंक येता. टोटल 80 स्टाफ आसात आनी वारंवार तेंच्यांनी ते सांगतात की वारंवार आमी त्या HR कडेन किंवा तेंच्या हायर ऑथॉरिटी कडेन आमी लेटरां केल्लेलीं आसात. सो तेजेर काय अजून क्लॅरिटी येवंक ना. हो एका सांगता तो तेका सांगता, म्हणजे संगीत खुर्ची जशी आमी खेळटा तसो हो व्यापार चल्लेलो आसा. आता जॉबाक घेताना पळय काय एग्रीमेंट बी आसलो तेंचो, काय नियम रूल कोण आसा लोकल ते एकटो कोण अपॉइंटमेंट लेटर दिलेले. सो अपॉइंटमेंट लेटराची आमी सराक सांगले दिला ते लेटर. तेचेर कितें व्हडलेशें अपॉइंटमेंट लेटराचेर काय स्पेसिफीक केल्लेलें ना आसा तशें, म्हणजे अशे ह्यो अटी आसात किंवा तशें ह्या आसात ना. तांकां पेमेंट कितलो आसतलो कितें आनी DA अलावन्स हे पयलीं डिक्लेअर करून आसले काय? आतां HR बीन मेन्शन केलेलो. सो फर्स्ट टायम DA वाडलो. तुमचे प्रॉब्लेम काय म्हणा, तुमचे प्रॉब्लेम विषय म्हणा तुमचा प्रॉब्लेम म्हटल्यार ते स्लिपी आहात न्हू आमचे स्लिपी. तेजेर पयलीं आतां म्हटल्यार गेल्या वर्साचे स्लिपी पळोवंक वयता जाल्यार तेजेर ESI आहा, नाजाल्यार मदींचो ग्रुप इन्शुरन्स म्हणा ते डिडक्ट करी आसले. पूण ते एटलीस्ट इन्शुरन्साक वचत ते. आतांच्या स्लिपींचेर इन्शुरन्स ना, ESI ना, कांय ना. PF येता, PF वयता. आतांच्या स्लिपींचेर इन्शुरन्स ना, ESI ना आनी ADM चार्जीस म्हणून कसले तरी लायले. प्रत्येकाचे 18 रुपया ते कट करतात. ते ADM चार्जीस आमी तांकां विचारले हे कसले चार्जीस, तांकां फूल फॉर्म सुद्दां खबर ना. HRाक फूल फॉर्मय खबर ना. ADM चार्जीस कसले ते आनी कसले हांकां फूल फॉर्म खबर ना जाल्यार ते डिडक्ट करपाक तांकां कॅल्क्युलेशन कशें करतले, कशें कितें कावंट करता ते डिडक्ट. HR कोण तुमचो? HR ती उमेरा खान म्हणा मॅडम आहे. कंपनी CLR फॅसिलिटी सर्विसेस प्रायव्हेट लिमिटेड. हांगा जर पळयलें जाल्यार अदर डिडक्शन आसा, PF आसा, ESI आसा, WF आसा. ही 2022 जातली. हांगा जर सॅलरी स्लीप जर तुमी पळयली जाल्यार हेचेर पळय कितें आसा ते ADM म्हणून आसा 18 रुपया, PF आसा, बाकीच्यो गजाली नात तांकां. ESI खंय आसा, HRA खंय आसा, हय हेचेर HRA आसा आनी तेजेर HRA ना. ओके, आता कितें डिसिजन? आता डिसिजन फाल्यां तेंच्यांनी सांगला 4 मेळया आनी जो कितें इश्यू आसा हो सुटावो करया. बरी गजाल आसा.
तो अविनाश पारखे म्हणून हेणे सांगलें आमकां फोनाचेर आनी फाल्यां चारा वरांचेर मिटींग जातली त्याच्या उपरांत आमी कळयतले जर आमकां दिसता की खंय तरी पाणी मुडटा किंवा सारकें आमकां सॅटिस्फॅक्टरी आन्सरां मेळनात किंवा अश्युरन्स मेळना जाल्यार हो विशय आमी GMR कडेन व्हरतले कारण पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा संविधानान की त्या स्टेटींतल्या भुरग्यां खातीर युवकां खातीर पॉलिसी करप आतां जेन्ना एअरपोर्ट जालो तेन्ना आमकां सांगलें की 100% आमकां हयसर जॉब दितले सगळ्या भुरग्यांक हंय अकोमोडेट करतले त्या वेळाचो बाबू आजगांवकार उपमुख्यमंत्री माजी तोय सांगतालो की मोपा एअरपोर्टार सगळ्यांक आमी जॉब दितले आयज तशें म्हाका दिसना कारण आयज जे हय काम करता तांकां ह्यो गजाली फेस करच्यो पडटात सो अशें जावचें न्हू तेंच्या कडेन हांव रिक्वेस्ट करता GMR कडेन आनी जो CLR आसा मॅनेजर तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्या भुरग्यांक खंय तरी सांबाळून घेवचें जर हेंचे कितें चुकत आसा म्हणून सांगपाचें आनी जे कितें कंपनीचे पॉलिसीज आसा ते क्लियर करचे भुरग्यां कडेन आनी व्हडलीशी मागणी कांयच ना तेंची सो HRची ड्युटी कितें ही पयली प्रत्येक जी कंपनी आसा आनी जो HR म्हणून नेमता ताका पयली सजमोवपाची गरज आसा तांकां प्रॉपर ट्रेनिंग जाय सो हेंचे कडेन जशें उलयता तशेंच आयज म्हाज्या कडेन उलोवप जालें तें म्हाका आवडोंक ना कारण एक रिस्पॉन्सिबल पोस्टा वयल्यान जेन्ना एका रिस्पॉन्सिबल मनशा कडेन उलयता त्या वेळाचेर त्यांनी त्या रिस्पेक्टान त्या भाशेनूच उलोवपाची गरज आसा सो अशें म्हाका सांगूशें दिसता की जी CLRची HR आसा आनी जो हायर ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी प्रॉपर इन्स्ट्रक्शन दिवचे HRाक आनी ज्या वेळाचेर अशी लेटरां कोणाची जावं आयज हांवें सामाजीक कार्यकर्तो म्हणून दिलो फाल्यां सकाळी आनी खंयचो सामाजीक कार्यकर्तो दितलो पूण तांकां एक नैतीक जबाबदारी आसा की बाबा आयज तुमची अपॉइंटमेंट जावंक ना आमकां अप्रुवल येवंक ना ही गजाल सांगपाक जाय तेंच्यांनी हर एक डिपार्टमेंटान सांगली वयता की बाबा आमकां अपॉइंटमेंट जाय आयज तुमची अपॉइंटमेंट जावची ना सर फाल्यां तुमकां आमी कळयता म्हणून हेज्या खातीर वयर हायर ऑथॉरिटी कडल्यान इन्स्ट्रक्शन जाय हे आमकां खंय तरी एक हास्यास्पद गजाल दिसता आनी ह्यो गजाली आसात ह्यो फाल्यां आमी तेंच्या पर्यंत डिस्कस करतले तेज्या उपरांत पुन्हा आमी प्रेस घेवन हांव ते सांगतलो सगळ्यांक की बाबा कितें कितें डिस्कस जाला तें आनी जर हो सुटावो ह्या कंपनी कडेन जायना जाल्यार GMR कडेन आमी वचपाची तयारी केल्ली आसा कारण GMR हो हेड आसा हयसरलो सबंद जेका सरकारान हो एअरपोर्ट जो आसा हो लिजार दिला 60 वर्सां खातीर आनी GMRच्या अंडर ह्यो सबसिडियरी कंपनी एंगेज केले की बाबा मेंटेनन्स कोण करतली अमकी कंपनी हाऊसकीपिंग कोण करतली अमकी कंपनी आनी कितें करतली अमकी कंपनी सो त्या कंपनीच्या त्या वर्कराक हॅरेसमेंट जावंक जायना ही आमची जबाबदारी आनी GMRची जबाबदारी आनी जर अशें जाला आसा जाल्यार ती निदर्शनाक हाडपाची आमची जबाबदारी GMR कडेन